नमस्कार येवकार तुमकां आयच्या खाशेल्या मुलाखतीच्या कार्यावळीन एके वटेन हॉस्पिटलान बेडी फूल जाता कोविड पेशंटान जाल्यार दुसरे वटेन गोंयच्या स्मशानभुमींनी सुद्दां परिस्थिती बरी ना. कोविडाक लागून मरण आयिल्ल्या लोकांचो आंकडो वाडत आसा आनी स्मशानभुमी वयलो ताणूय तितलोच वाडत आसा. मडगांवची स्मशानभूमी एक आसा भाजी फोंडची, जंय बी हो ताण तसोच वाडटा आनी जी स्मशानभूमी सध्या आसा म्हणजे जी स्मशानभूमी हिंदू मठग्रामस्थ सभेच्या अंडर येता तांचेरूय हो ताण वाडटा. आमचे बरोबर आसा हिंदू मठग्रामस्थ सभेचे अध्यक्ष भाई नायक, देव बरें करूं सर तुमकां वेळ दिलो म्हणून. सध्या परिस्थिती कितें आसा की कितलो ताण वाडलेलो आसा कोविडाच्या पयलींची आनी आतांची परिस्थिती? पयलीं हांव तुमकां एक थोडे ब्रीफ दितां. मठग्रामस्थ हिंदू सभा म्हणटा ती 110 वर्साची एक संस्था आसा. तातूंत आमी शिक्षण म्हणजे प्रायमरी, हायस्कूल आनी हायर सेकंडरी स्कूल आमी चलयतात. तशेंच जामावलेचो दामबाबाचो शिगमोय आमी चलयतात. आनी तिसरें सगळ्यान इम्पॉर्टंट म्हणजे मडगांवचें स्मशान. आतां ह्या स्मशानान पयलीं म्हणजे लास्ट इयर मार्च म्हयन्या पयलीं जर तुमी पळयतले जाल्यार आमकां दिसाक एक 2-2.5 म्हणजे 2 ते 3 अशीं आमकां येतालीं. म्हणटकच मागीर जेन्ना कोविड सुरू जालें तेन्ना मार्च, एप्रील, मे, जून पर्यंत तरी आमकां चड म्हाका दिसता जून एंडाक पयलें मरण जालें गोंयांत. तेन्नाच्यान ही वाडत चल्ली. आमी जातकच हांगा गोंयांत खंयचेच स्मशान कोविड बॉडी घेनाशिल्ली तेन्ना पयले मठग्रामस्थ हिंदू सभा वयर सरले आनी तांणी सांगलें की हिंदूच न्हय, हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम खंय आमकां जात पात कांय लागना. समज कदाचित कोणाकूय जर आमकां लासपाक जाय जाल्यार आमी तयार आसतले. त्या प्रमाणे सध्या हिंदू एकूच इंटरव्हेन्शन करता की हिंदू सोडून मुस्लिम आनी क्रिश्चनांचे थंय येता अशें कितें आसा? आमी डिक्लेअर केल्ले कोणेय आयल्यार जाता म्हणून, पूण अजून पासून एक खंयचोच मुस्लीम नाल्यार क्रिस्तांव अजून पासून आमच्या हातून येवना. पूण आमची तयारी आसा, आमकां प्रॉब्लम ना. ओन्ली कोविड आय रिपीट. कित्याक कोविडाक खूब त्रास जाता लोकांक आमकां खबर आसा. म्हणटकच आमी पयलीं एकूच दवरलेले, एकूच बॉडी लासपाक. मागीर पोरूं आमी 2 केली ती, कित्याक हळू हळू ते दिसाक 2-2 येवपाक लागली. मागीर ह्या वेळा जेन्ना सुरू जालें तेन्ना आमी 3 केली. पूण आतां एक 10 दीस पयलीं आमकां अशें दिसलें की म्हाकाच फोन येवपाक लागले 10-10, 12-12 फोन अशें आसा. तेन्ना आमी ती 3ची आनी 4 सामके फास्ट हें करून 7 दिसां भितर आनी 4 बांदून आमकां आतां 6 आनी 1 7 आमकां बॉडी लासपाक मेळटा. तातूंत कितलेशेच टेन्शन आमचे आनी गव्हर्मेंटाचे देंवतले आनी लोकांचे देंवतले. कारण जो पर्यंत आमी बॉडी लासना तो पर्यंत मॉर्गान हें वाडटा, गर्दी वाडटा. आनी मॉर्गाची सगळे गोंयभर मॉर्गां वाडल्या, भरून उरल्या. म्हणजे तांकांय ते त्रास जाताले. आज लकीली आमचे एवरेज 6 आमी दिसाक करतात. आतां लास्ट 4 दीस जाले, 4 दीस पयलींच्यान आमी सुरू केला. 6 करून म्हाका दिसता आनी एक थोडे 5-6 दिसांनी ते लेवलार येवंक जाय. जर तर 70 नाल्यार 60 वयर लोक दिसाक मरपाक लागले ना जाल्यार ती आमकां आनी 10 पासून घाले जाल्यार आमकां ती परिस्थिती सेम जातली. सो ज्यो ह्या आसा मरणां आसा ती फक्त कोविड रिलेटेडूच येता? आमची जनरल जी मरणां येतात ती एवरेज 3 ते 4 दिसाक येतात. 3 ते 4. आनी कोविडाची आज 4 दीस जाले, मिनिमम 6 येतात. ती हरशीं 8 आनी 2 पासून वाडयल्यार आमकां 8 लोक मरणां येतली आशिल्ली. पूण आमी हाजे वयर वाडोवंक शकनात म्हणून आमी ते 6 आमी आतां दिसाक लासतात. तुम्ही सेपरेट स्लॉट केला तांच्या खातीर की कोविड जावन हें जाल्यार ताका थंयच लासप म्हणून? हय, आमी कितें केलां, भितर जे आसा थंय आमी 3 सेपरेट दवरल्या फक्त कोविडाक लागून. आनी आतां जी 4 भायर केल्या ती तशीच सेपरेट कोविडाक लागून आमी केला. आनी कोविडाक लागून आमी टायम दवरला 5 ते 6. कारण जी जनरल जी येतात तांकां तेन्ना कोविड आयल्या तांकां भंय दिसता. पूण आमी ते मागीर 5 4:30 बंद जालें की मागीर आमी ते सॅनिटायज करतात आनी मागीर ती दुसऱ्यो बॉडी हाज्यो कोविडाच्यो बॉडी आमी हाडटात.
सो हाचे तांचे सुद्धा मरण करता आसतना कितें वेगळे एसओपीज तुम्ही तयार केल्या की हय कारण हय हय जे हय लास्ट तांकां एखादे वे अफेक्टेड जावपाक शकता म्हणून. करेक्ट. आमी तशें आमी कितें केलां आतां, आमी जेन्ना ती बॉडी आयली ते फक्त थंय 4 जाणांक घेतात आमी, 4 वयर मनीस घेनात. आमचे मनीस आसा ते सगळीं लाकडां मागीर ते केरोसीन बिरोसीन घालून सगळे रेडी दवरतात. ती जशी बॉडी आयली ती बॉडी काडपाची, थंय दवरपाची, वयली थोडी लाकडां घालपाची, उजो पेटोवपाचो, भायर सरपाचें. थंय बसून आमी तांकां चड वेळ दवरना. कित्याक ताणें रावले म्हणून आमकां प्रॉब्लम ना, पूण फाल्यां तांकां हें जावंक शकता, ते कोविडान त्रासान पडूंक शकता म्हणून आमी हें करतात. ओके, तुमकां दिसता भाई की एका वटेन जेन्ना सरकार हॉस्पिटलाक करता आणि फॅसिलिटी करता जाल्यार दुसऱ्या वटेन स्मशान भुमी सारक्यो आणि क्रेमेटोरियम बाकीचे जागे म्हणजे अंत्यविधी करपाक जे गरज आसा त्योय फॅसिलिटी सरकारान थंय थोडे लक्ष घालपाक जाय आशिल्ले. कितें आसा पळय ते डिसिजन सरकाराचें. हांगा मडगांवान जो पर्यंत आतां आमी 6-7 बॉडीज केल्या, म्हाका दिसना की हाजे वयर आमकां आनी वाडोवच्यो पडटल्यो नाल्यार आमकां आनी त्रास जातलेशें म्हाका दिसना. कित्याक वी हॅव रिच्ड, म्हाका म्हजे प्रमाणे आमी ते टॉप लेवलार पावल्या. म्हाका दिसना आनी 70 वयर वचतचे. समज ते 70, 80, 90, 100 बी दिसाक गेले जाल्यार मागीर हो तुमचो प्रश्न खरो उपयोगाक पडटलो आमकां. कारण मागीर हे 6 उपकारचे ना, 7 उपकारचे ना, मागीर आमकां आनी एक 6 घालचे पडटले अशें म्हाका दिसता. ओके, जेन्ना हो एक्चुअली कोणूच असो इंटरव्यून हो विषय हाताळिना, पूण एक मरण आणि त्याचे उपरांतची विधी ही एक महत्वाची गजाल आसा. इलेक्ट्रिक स्मशानभूमी विशयी कित्याक अजून म्हणसर पावलां उबारना? आमी हे वाटेर जालीं आतां 15 वर्सां पयलीं आमी हाजेर खूब व्हडलो अभ्यास केलो. तेन्ना आमकां इलेक्ट्रीक घालपाक एक 1.5 कोट सुमार खर्च आसा, तो आमी रेज करूंक शकतात. पूण प्रॉब्लम असो आसा की आमकां डेडिकेटेड एक ट्रान्सफॉर्मर जाय पडटा, जो हॅज टू बी स्पॉन्सर्ड बाय गव्हर्मेंट. कारण कितें जातलें, आमच्या हांगा मरणां येतलीं कितलीं 5-10 मॅक्सिमम. पूण जर तर ट्रान्सफॉर्मर आमी डेडिकेटेड आमकां आमचे कॉस्टार घालो जाल्यार म्हयन्याचो रेंटूच ताजो येतलो लाख रुपयाचे. आमी कितें करतले मागीर? पूण आमी तेन्ना स्टडी केल्ली, दिल्ली बसून वचून आयले तेन्ना ही स्कीम गव्हर्मेंटाच्या हातून तेन्ना नाशिल्ली. आतां जर गव्हर्मेंट आमकां एक ट्रान्सफॉर्मर डेडिकेटेड ओन्ली फॉर क्रेमेटोरियम जर आमच्या हाका दिता, आमकां प्रॉब्लमूच ना. आमी इलेक्ट्रीक क्रेमेटोरियम घालूंक शकतात. लाकडांचो बी खंयच्यान प्रबंध जाता? आतां आमी पळयता लाकडां एक मेजर इश्यू जाता. तुमचे कडेन खंयच्यान प्रबंध जाता? सगळ्यान मेजर इश्यू तुमी म्हणिल्ल्या प्रमाणे हय लाकडाचो आसा. पूण आमी ते पयलीं गव्हर्मेंट आमकां सप्लाय करताले. आतां कितें जाता, आतांय गव्हर्मेंट सप्लाय करता ना न्ही, ते टायमली हें सप्लाय करता. पूण कितें जाता, आमकां जाय तेन्ना मेळनात. समज जर खंयच्याय हातून आमी ताणें सांग्यार वच म्हळें, केप्यां वच म्हळें, थंय लाकूड ना जाल्यार आमकां थोडे तेंप रावचें पडटा. म्हणटकीर आतां आमी कितें करपा लागले, आमी ते प्रायवेट लोकां कडल्यान लाकूड घेवपा लागले. पूण ते खूब म्हारग पडटा. गव्हर्मेंटाचे जर 10,000 पडटा जाल्यार प्रायवेटाचे हाका ऑलमोस्ट डबल पडटा. ते आमकां परवडना. म्हणटकच आमी कितें केल्लें, जेन्ना कोवीड जेन्ना अशें वाडपाक लागले आनी लाकूड सामकें कमी पडपाक लागले, तेन्ना आमी एक अपील केल्लें मठग्रामस्थ हिंदू सभे तर्फे की बाबा अशें अशें आसा, तेन्ना तुमी कशे तरेन जमत तुमची नाका आशिल्लीं लाकडां कातून आसा ती स्मशानान हाडून दिवची म्हणून. बिलीव मी, आज आमचे कडेन इतलें लाकूड लोकांनी, मडगांवकारांनी आनी मडगांव सरावंडींग लोकांनी स्वता हाडून आमकां दिलां. ते पळयल्यार आश्चर्य जातलें. तुमी जर केन्नाय पावले स्मशानान जाल्यार वचून पासून एक लाकडाचो धाकलो डोंगर करून आमी दवरला. आतां ताजे आमी बारीक कुडके करपाक लागल्यात. ते करून म्हाका दिसना आमकां आनी एक थोडे 4-5 म्हयने तरी लाकडाचो प्रॉब्लम, हे पावसाळो आमचो बरो वतलो, लाकडाक लागून आमची शॉर्टेज जावची ना आनी लोक अजून आमकां हाडून दिता. हे अशेंच जर चल्ले जाल्यार लाकडाचो प्रॉब्लम आमचो सॉल्व जातलो. ओके, एक स्मशानभूमी चलोवप म्हटल्यार कितें डिफिकल्टीज येता आणि खास करून असल्या जाग्याचेर जेन्ना तुमी शहराच्या मध्यभागी स्मशानभूमी चलयता. तुमी सुरू केली तेन्ना शहराचो मध्यभाग नाशिल्लो तो, पूण ना, आतां पयलीं हांवें म्हाका सांगिल्ले प्रमाणे पयलीं मडगांव म्हणजे कॉम आशिल्लें थंय, आनी हे कॉमांतल्यान पयस म्हणून आमकां हो जागो दिल्लो, हो आमचो मठग्रामस्थ हिंदू सभेचो जागो. म्हणजे तो बरे पयस म्हणून आमकां दिल्लो. आतां तो हार्ट ऑफ सिटी जाला, खरी खबर. आनी स्मशान जर चलयतलो जाल्यार तुमकां खूब तरेचे त्रास आसात. पयलीं म्हळ्यार सगळ्यान पयलीं तुमकां थंय एक मनीस जाय
दाम बाबाचे दयेन आमकां टायमली एकटो नाल्यार दोग जाण मेळत आयले. तो जर मनीस जर आमकां मेळ्ळो ना जाल्यार म्हाका आनी तुका थंय बसून बॉडी लासची पडटली. हें इम्पॉर्टंट, हें लक्षांत दवर. दुसरें तुमी सांगिल्ल्या प्रमाणे लाकूड आनी तिसरें म्हणटा तें आतां कॅरोसीन मेळना. कितें आसता लाकडाक कॅरोसीन इल्लें मारचेंच पडटा. पूण आमी आतां कितें करता डिझल नाल्यार पेट्रोल घेवन ते करता. तो खर्च खूब येता, कमी येना. पूण आमी इतले लकी मठग्राम सिंधू सभेचे सगळ्यान पयलीं हें काम करतालो दामबा म्हणजे दामोदर नायक म्हणजे आमगेलो महेश नायक ना तागेलो डॅडी. तो ते चलयतालो. ताजे फाटल्यान आमगेलो नाना म्हणजे नारायण फोंडेकर हो चलोवपा लागलो. आनी आतां आयकूंक येता? हय आयकपा येता. आनी आतां आमगेलो म्हाका सामको रायट हँड म्हणटा तसो स्मशान चलोवपाक आमगेलो जयंत सदानंद फोंडेकार. हो दीस म्हणजे सकाळीं वता थंय दनपारां वता आनी सांजचो वता. स्पेशली कोविडाक लागून. आनी तो सगळें पळयता. एक्चुअली एज अ प्रेसिडेंट नांव म्हजें येतात पूण हे पयलींच्यान करतात ते हे लोक जांकां लागून आज तितले स्मशानाचे आमकां प्रॉब्लेम येना. दुसरी गजाल एक बिझनेसमॅन म्हणून पळयता आसतना तुमी आनी वेळ दिता आसतना तुमकां दिसता की ह्या गजालीक तुमी वेळ दिवपाक शकता? कारण ह्या गजालीन एवरी डे तुमी हें लक्ष घालचें पडटा आनी इट्स लायक अनदर वेंचर ओनली. मे नॉट से इट अ बिझनेस बट एक वेंचर, एक संस्था चलयल्ल्या भशेन. नाही, हांव जो बिझनेस करता जे आमी डिलिंग करतात तातूंत हांव कन्सिडर करतना हो एक तसोच म्हजी एजन्सी अशी धरून ऑफकोर्स एजन्सी म्हणजे नो प्रॉफिट नो लॉसाची. ऑन द कॉन्ट्री युअर फिजिकल एपियरन्स इज रिक्वायर्ड ऑलमोस्ट एवरी डे. पण म्हाका तो हांव बिझनसूय म्हूण पळयना आनी सोशल सर्विसूय म्हूण पळयना. हांव पळयतना ती आमची मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी, मठ ग्रामस्थांची मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्या नांवान हांव पळयता. जाका लागून इतले आमी स्मशानान एक भट सोडलो जाल्यार आमचे कडेन सगळें आसा. आमी भट दवरूंक शकना कारण भट आमकां मेळना, जाय तेन्ना मेळना. म्हणजे ते सोडल्यार आमचे कडेन सगळी सुविधा जी स्मशानान जाय ती आसा. ओके, लास्ट प्रश्न. कोविड रिलेटेड तुमचो अनुभव कितें? जेन्ना डेड बॉडी जाता तेन्ना तुमच्या फॅमिलीचे बद्दल तुम्ही इंटरॅक्ट केला आसतले. अनुभव कितें तुमचो? म्हणजे लोक सोडून दितात की जर कोविड जालो आपण थंयसूच दवरुया म्हणून, काय लोकांच्यो भावना तश्योच आसता? पयलीं सुरवातेक कितें जाल्लें, पयलीं लोकांक इतले भंय जाल्लो की बॉडी आयिल्लो तेन्ना कोणूच येनाशिल्ले. कोणूच येनाशिल्ले कित्याक ते भिताले. दुसरें मदीं कितें जालें सुरवातेक ते दुसरे क्रेमेटोरियमान ते घेना जाले तेन्ना हे लोक सामके भिताले कारण अरे ते घेना म्हणजे खरें डेंजरस आमी वचूं नये. ती काकूट दिसताली कित्याक धातले दोग जाण तशे विचार करताले जायत पूण उरिल्ल्यांक ते थंय वचून पळोवंक जाय आशिल्ले, ते करपाक जाय आशिल्ले. पूण ते अनफॉर्च्युनेटली कोविडाक लागून ते करूंक शकना. ती खरी काकूट दिसता. आनी दुसरें इमेजीन कर आमचे हायर सेकंडरी एडमिशनाक लागून लायन लागताली तशी अनफॉर्च्युनेटली खरें म्हणजे दुर्भाग्य म्हणजे की अनफॉर्च्युनेटली आतां ह्या स्मशानान लायन लागतात. तें जावंक जाय नाशिल्लें. आनी ते हांव मागता दाम बाबा कडेन तुमी जाता तितले बेगीन तुमी हातूंतल्यान मडगांवकारांक गोंयकारांक आमकां मातशें भायर काडचें म्हणून. ओके, देव बरें करूं भाई, तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले भाई नायक. एका वटेन आमी हॉस्पिटलांची जबाबदारी पळयता तेन्ना तितलेच नेटान आनी तितल्याच जबाबदारीन वागता आमची पाजीफोंडची स्मशानभूमी. कारण ती पयली स्मशानभूमी आसा जंय कोविड जावन जे मरण आयिल्ले तांणी तांचे अंतिम संस्कार करपाक घेतले. आमचे वटेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. नॉट ओनली फॉर स्पेंडिंग टायम बट ऑल्सो फॉर युअर मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी जी तुम्ही दवरली. कारण त्याच लोकांक ह्यो गजाली खबर आसा जेंकां हें भोगतात तांकां चड हें खबर आसता. कारण आमी जेंकां भोगूना तांकां चड तितलें खबर नासता. सो देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात खाशेली मुलाखत ऑन युअर फेवरेट वेबसायट goanewshub.com. कीप वॉचिंग. देव बरें करूं. देव बरें.